ओके नो आसा विकतात ते कितले आमचे अथॉरिटीज इरिस्पॉन्सिबल आसा. ही जी बांय आसा जेन्ना कंटेमिनेट जाली इमिजिएटली थर्सडेचे दिसा कित्याक येवंक ना तो. पयलीं म्हणजे त्यांची जी स्पीड आसा ती क्वेश्चनेबल जाली. दुसरे हेंका कित्याक पयशे फारीक करूंक जाय. हे हांगा जे आमचे इतले लोक आसा जे निवडून येयल्ले आसा जे रिस्पॉन्सिबल आसा तेंचे खातीर हे काम करून दिवपाक तेंच्यांनी पयशे कित्याक खर्च करूंक जाय. तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की ऑन गव्हर्मेंट कॉस्ट हे जे टेस्टिंग आसा ती एकदम प्रायोरिटीचेर घेवन तांकां ही सॉल्व करून दिवंक जाय आशिल्ले. मीन वायल तेच गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली की तांकां उदकाची सोय कशी करून दिवंक जाय टँकराची. हे इतले तांकां जे अशें जाला ते म्हणजे हेल्पलेस जाल्ले आसा. ही सिट्युएशन कशीच एक्सेप्टेबल ना आनी कोणूच हे एक्सेप्ट करूं शकना. कळ्ळें न्हू. आमच्या ह्या लोकतंत्रान तर केन्नाच ना. आनी हे उदकाची जिम्मेवारी हेल्थ डिपार्टमेंटची आसा. तेंच्यांनी पूर्ण ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक जाय आनी ती टायमार दिवंक जाय. तेजो आतां सेकंड विशय आसा तो रिजल्ट येतलो. रिजल्ट येतलो तेजो मंडे. म्हणजे आता काल सॅम्पल व्हेल्लो आसा मंडे. एक वीक कित्याक जाय रिजल्ट येवपा खातीर. तुमकां कंटॅमिनेशन जर तुमकां आयडेंटिफाय करूंक जाय 24 hours इज मोर देन इनफ. तरी ते मंडे म्हणटा आतां रिजल्ट येतलो आनी त्या मेरेन तेंच्यांनी करपाचें कितें. न्हावपाचें हांगा प्रॉब्लम आसा. आनी थर्ड विशय जे इम्पॉर्टंट विशय आसा हो गांवसवाडेचो की हे जे घरां आसा हांकां वॉटर कनेक्शन्स ना दिल्ली आनी जी आसा तांकां उदक सारकें टायमिंगान येयना. जे टायमिंगान येवंक जाय जे जितलो उदक तांकां गरज आसा इरेग्युलॅरिटीज जी आसा त्यो हांगा पळोवपाक मेळटा ह्या एरियाक. म्हाजे एक रिक्वेस्ट आसा कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन PWD कडेन बेगिना बेगीन वॉटर कनेक्शन प्रत्येक घरांक हांगा इस्टॅब्लिश करा. कित्याक हेजे फुडें सुद्दां ग्रावंड वॉटर जे आसा तो कंटॅमिनेट जातलोच आनी कंटिन्यू उरतलो. कित्याक आमी डायरेक्ट परमिशनां दीत रावता लोकांक. व्हडले व्हडले कन्स्ट्रक्शनां येत आसा तेंचे सिवेज जायत आसा रिलीज. तांकां उदकाचे कनेक्शनां दिता. सगळें करून हे जावपाचेच आसा. आमी तर आमचे ग्रावंड वॉटर राखपा खातीर फेल जाल्लेच आसा. पूण हेका उदक जे आसा ते मेळोंक जाय हे तेंचे हक्क आसा. हेजे पयलीं सुद्दां 1 वर्सा पयलीं आमी बायट घेतलेले तेतून सांगलेले की हे जे सिवेज डायरेक्ट सोडटा आमचो सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट म्हापशेचो जो आका हे थंय घातला कमार खजान तो एक्टिव्ह करचो आनी आमचे हे जितले बांय आसा ते प्रोटेक्ट करपाचे आमची जी ड्युटी आसा ती पूर्ण करच्यो. धन्यवाद. आता आमी हांगा सगळे आता आमचो सलमान न्हय उलयला कंटामिनेशन वॉटर आनी पायपलायन ही सगळ्यो गोश्टी आमी कित्याक सरकाराक सांगूंक जाय. कित्याक आमी हांगासले कावन्सिलराक सांगूंक जाय. कित्याक MLAक पावोवंक जाय. हे सगळे हांकां कळोवंक जाय. हेंची बॅड लक आतां हे आसा इलेक्शनाक आनी 2 म्हयने आसा. 2 म्हयने जायसर कोण येवचे ना हांगा. हेंचे गूड लक तेन्ना जावपाचें जेन्ना इलेक्शन जाय जाल्यार. रोखडे येवपाचे फॅसिलिटीज मेळपाचे हांकां वचपाची गरजूच नासले. 1600 रुपया ते हेका FDक दिवपाची गरजूच नासले. सगळे फ्रीन जावपाचे कित्याक ओटी मेळता म्हणून. हांव म्हणटा की हे आमचे पब्लिकाचे सेवा करूंक जायना सरकाराक जाल्यार सरकार कित्याक हांगा. आतां हेंकां फॅसिलिटीज आतां उदक ना म्हणजे 1 वीक जायसर तांकां उदक दिवंक जायना. हे खंयचो सरकार सांगता 1 वीक जायसर लोक तशेंच मरूंक जाय म्हणून. आतां PWD आसा. हांव आमचे चीफ मिनिस्टर बाबाकूय सांगता. तो आतां PWD मिनिस्टरूय आसा. ताका रिक्वेस्ट करता मातशें लक्ष घालात जे ऑफिस लोकेटेड आसा म्हापसा आनी दुसऱ्या जाग्यार की फॅसिलिटीज लोकांक पावोवंक जाय कशें ते मातशें शिकोवंक जाय तांकां. आनी हांकां जाता तितके बेगीन वॉटर फॅसिलिटीज मेळोंक जाय. हेच म्हाजी मागणी आसा.